दिवचल शहरात बसयल्ले ट्रॅफिक सिग्नल यंत्रणा बेभरवशाची जाल्ली आसा। सध्या ही यंत्रणा बंद आशिल्ल्यान व्हडली समस्या निर्माण जाल्या। येरादारीचेर नियंत्रण नाशिल्ल्यान अपघातांची शक्यताय वाडल्या। धोको टाळपा खातीर नवीन यंत्रणा बसोवची अशी मागणी वाहन चालक करतात। 4 वर्सां पयलीं येरादारी खात्या वतीन शारांतल्या छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कलाकडेन ट्रॅफिक सिग्नल यंत्रणा बसयल्या। मात ही सिग्नल यंत्रणा अदीमदी बंद पडटा, देखून या सर्कलाकडेन येरादारीचेर ताण येता। वाहन चालकाचो लेगीत गोंधळ जाता। सिग्नल यंत्रणा बसयल्या उपरांत आता मेरेन 7 ते 8 फावटी ही यंत्रणा ना दुरुस्त जाल्ली आसा, अशी माहिती वाहन चालकाकडल्यान मेळ्ळा। आता आमी हांगा सांताक्रूज हायस्कूल आसा, जंक्शनाचेर आमी आसा, जाल्यार कितलेशेच दीस जाले सध्या जे हांगाचे जे सिग्नल आसा ते सध्या तरी आता बंद आसा। कितलेशेच दीस जाले आनी हे केन्ना तरी मदीं चालू जाता आनी मागीर ते बंद जाता। प्रत्येक वेळार हो प्रॉब्लम आसा। परत ते आमी पळयता 5-6 म्हयने अशे पळयता, वर्सभर पळयता, जाल्यार केन्ना तरी ती बंद जाता, केन्ना तरी चालू जाता। जाल्यार हेजेर आनी हे बंद जाल्या कारणान हांगा जी रहदारी आसा, हांगा भरपूर जी रहदारी आसा आनी एक गाडयांचो एक्सिडेंट जावंक शकता आनी 100% एक्सिडेंट जावंक शकता आनी चुकामूक जाता, कांय कळना कोणाक। आनी गाडी सकाळच्यो तर गाडयो खूब आसता, हायस्कुलां चालू आसा, सगळें आसा आनी परत हांगासर एक्सिडेंट खूब अशें जाल्ले बी आसा। तेन्ना आमची जी मागणी आसा की जेणे करून बाबा हे कितें जालें, हे जर अशें सारकी जाल्यार एक नवीन जाल्यार तरी बसीचे रिपेरींग करचे, नाजाल्यार हे जे आसा ते नाल्यार एक तरी रिपेरींग परत जायना जाल्यार हे हांगासर नवीन बसून हेजेर तोडगो काडपाची अत्यंत गरज आसा। आनी तेका लागून हे जे एक्सिडेंट जाताले आनी हेज्या पासून जर आमकां वाचोव हे जाय, हेजे संकट आमकां दूर करतलो जाल्यार हेजेर गांभीर्यान लक्ष दिवंक जाय सरकारान, म्युनिसिपालिटीन, इतर जे कोण ऑथोरायज आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी पळोवपाचें आनी हांगा हे जे हांगासर सिग्नल आसा ते बेगीनच्या बेगीन आनी बेगीनच्या बेगीन हांगा हे चालू जावचें। गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान रिपोर्टर तुकाराम सावंत।